नमस्कार. हांव सुनीता पेडणेकार. आयज बायलमंचेच्या जिणेचें चित्र तुमच्या मुखार दवरतां. एक अस्तुरी म्हणटा, आयज म्हाका जगूंक दियात तुमच्या खातीर. एक अस्तुरी म्हणटा, आयज म्हाका जगूंक दियात तुमच्या खातीर, फाल्यां मागीर हांव जगतलें म्हज्या खातीर. पूण तो फाल्यां म्हणटा तो केन्नाच आयलो ना. ती सदांच दुसऱ्या खातीरूच जगली. जगता जगता हांसली, भितरल्या भितर रडली. रडटना कोणाकूच दिसली ना ती दुसऱ्याचो घावो पेकयताली आपल्या मोगाळ उतरांनी. ती दुसऱ्याचो घावो पेकयताली आपल्या मोगाळ उतरांनी, पूण तिच्या व्हांवत्या घाव्याक कोणेंच पळयलें ना, केन्नाच पळयलें ना. हीच ती अस्तुरी. जल्माक येतना चली, कोणाची तरी बायल, भुरग्याची आवय, माय, आजी अशी एक एक नाती घेवन अस्तुरी वावुरत्या ह्या संवसारान. मागीर तो सुखाचो आसूं वो काट्यांनी भरिल्लो आसूं, मागीर तो सुखाचो आसूं वा काट्यांनी भरिल्लो आसूं. जल्माक येतना तेन्ना सावन तिचो संघर्श सुरू जाता. पयलींच्या काळार चल्याच्या जाग्यार चली भुरगें जर जल्माक आयलें जाल्यार घरांतलीं जाणटीं बेजार जातालीं. तिचें पालन पोशण चल्या भुरग्याचें जाता तशें जायनासलें. घरची आजी तर तिच्या येण्यान बेजार जाताली. विसरताली ती आपुणूय बी एक बायल म्हण. तिचें भुरगेपण खूब त्रासान वतालें. जेन्ना ती कुळारचो उमरो हुपून घोवाघरा वताली तेन्ना तिची खरी परिक्षा सुरू जाताली. एक अनोळखी घरांतल्या मनशांक आपलीशी करून घेवपाची. जर घरकाराची बरी साथ मेळ्ळी जाल्यार ती त्या परिक्षेन बऱ्या रितीन पास जाताली. घरकाराचो मोग मेळत जाल्यार ती घरचे कितलेय त्रास सोसूंक तयार आसताली. जर समजून न घेणारी घरांतली मनशां वा घरकार मेळत जाल्यार तिची जीण इफेर्न जाताली. होच काळ तिचो संघर्शमय आसतालो. तोंड उगडल्यार तिका घरच्याचो अत्याचार सोंसचो पडटालो. पूण एक एक अस्तुरी संघर्शान ताचेर मात करताली, तोंड उगडनासतना. जेन्ना एक भुरगें तिच्या कुशवान जल्माक येता तेन्ना तिचें मुखामळ खोशयेन भरतालें आनी घरचो सगळो त्रास ती विसरताली. भुरग्याचो बरो सांबाळ करीत ती ताका वाडयताली, वयर काडटाली. पयलींच्या काळार पयलें चली जालें, दुसरें तिसरेंय चली जाल्यार चलो जावपाक जाय म्हणून 4-5 बायटेर तिका भोगचें पडटालें. आनी निमणेंय चलीच जालें जाल्यार मागीर आनी सोंसपाचें ना. चलो हो घराब्याचो दिवो, कूळ चलोवपाचो. मरतकूच उजो लावपाक चलोच जाय पडटा. अश्यो कितल्योश्योच गजाली त्या वेळार आयकूंक येताल्यो. पूण आतां हें सगळें बदल्लां. आतां अस्तुऱ्यो बऱ्या तरेन सगळें सांबाळटा. व्हड व्हड मानाचे जागे तांकां फावो जाल्ले आसा. तशेंच मरतकूच उजो लावपाकूय त्यो आतां फाटीं ना. एक अस्तुरी 25 ते 60 वर्सां पिराये मेरेन आपल्या भुरग्यांक बरे संस्कार दिता, घडयता. जेन्ना सगळें सूख म्हणजे तिची भुरगीं बऱ्या जाग्यार पावता, सगळीं सुखां तिच्या पांया कडेन लोळटा, तेन्ना एकदां एकदां तिची कूड तिका बरी साथ दिना. म्हणजे तिची भलायकी विबाडून एक एकदां तातूंत तिचो शेवट जाता. नाजाल्यार तिका आश्रमाची वाट धरची पडटा. आतां आमी वैदीक काळा कडेन वळुया. त्या काळान अस्तुरेक समाजान मानाचें स्थान आशिल्लें. समान अधिकार आनी थोड्याशा प्रमाणान स्वातंत्र्यूय आशिल्लें. त्या वेळारूय तांकां शिक्षण घेवपाचें आनी धर्मकार्यान सहभागी जावपाचो अधिकार आशिल्लो. उच्च जातीच्या अस्तुऱ्याक स्वयंवर पद्दतीन लग्न जावपाची मुभा आशिल्ली. वैदीक काळाच्यो अस्तुऱ्यो खूब हुशार, बुद्धीवान आशिल्ल्यो. अहिल्या, मैत्रेयी, गार्गी ह्यो त्या वेळच्यो विद्वान अस्तुऱ्यो जावन गेल्यो, जांच्यो कथा आमकां अजुनूय वाचून प्रोत्साहन दिता. महाभारतांतल्या अस्तुऱ्यांनी खूब त्रास सहन केल्लो आसा. तातूंत आमकां वायट तशे बरे गुण्याच्यो अस्तुऱ्यो पळोवंक मेळटा. महाभारतांत द्रौपदीच्या भावनांक महत्व दिनासतना, तिका समजून घेनासतना कुंतीन 5 पांडवां कडेन लग्न जावंक तिका भाग पाडलें. इतल्यानूच तिच्या नशिबाचे भोग सोंपले ना. धृतराष्ट्रान तिका आपली मालकी समजून जुगाराच्या खेळान घाण दवरली. पांडव खेळान हरले आनी तिचें वस्त्रहरण जालें. पूण ऐन वेळार सख्या हरी देव कृष्णान तिची लज राखली. धृतराष्ट्र कुड्डो आसून लेगीत गांधारीक कळनासतना तिचें लग्न लावन दिवपी घडणूक महाभारतांत घडली. म्हणजेच अस्तुरेचेर आतांच न्ही तेन्ना लेगीत अत्याचार जाताले हे ताचे जिते जागते उदाहरण जावन आसा. रामायणान देवी सीतेचेरूय खूब अत्याचार जाल्ले.
रावणासारका एक व्हड दैत्यान सीतेक पळोवन व्हेली आनी बंदखणीन दवरली. रामान तिका रावणा कडेन युध्द करून सोडोवन हाडली, पूण लोकांच्या नदरेन ती एक व्यभिचारी अस्तुरी मानली गेली आनी रामानूय तिचेर अविश्वास दाखयलो आनी तिचो त्याग केलो. तिणे मागीर आपले पावित्र्य सिद्ध करपाक आपली कूड जमनीक समर्पित केली. हें एक व्हड अग्निदिव्य देवी सीते सारक्या अस्तुरेचें. आपल्या पुताक भरताक राज्य मेळूंक जाय म्हणून राणी कैकयीन राजा दशरथा कडेन रामाक वनवासाक धाडपाचो हट्ट केलो. राम वनवासाक गेलो आनी राणी कैकयीन आपल्यार वायट गुणाची अस्तुरी म्हूण छाप मारून घेतलो. आधुनीक काळाच्या अस्तुऱ्या भितर म्हाका उलयन दिसता ते व्हड समाजसेविका सिंधुताई सपकाळ हांचे विशीं. सिंधुताई ह्यो गरीब धनगराच्या घरान नाका नाका म्हणत आसतना जल्माक आयल्यो. त्या खातीर तिका नांव चिंदी दवरिल्लें. चिंदी जरी तिचें नांव आसलें तरी तिगळ्यो लावन लावन 4थी मेरेन शिकून तिणें राज्य जिखलें. तिचें लग्न ल्हान वयार तिच्या पासून 20 वर्सांनी व्हड आशिल्ल्या दादल्या वांगडा जालें. जेन्ना तिच्या कुशव्यान भुरगें आसलें तेन्ना तिचेर दुबाव घेवन तिका मार मारले तिच्या घरकारान. गायीच्या गोट्यान तिणें भुरग्यांक जल्म दिलो आनी ती भोंव भोंव भोंवली. रेल्वे स्टेशनाचेर भीक मागत तिणें त्या भुरग्याक वयर काडलें. ना म्हूण तिणें जळिल्ल्या निखाऱ्याचेर भाकरी भाजून दीस काडले. पूण ती एक व्हड अस्तुरी जाली जिका पद्मश्री पुरस्कार फावो जालो. तशेंच बाबासाहेब आंबेडकर ह्या समाज पुरस्कारान सन्मानीत जाली. आतांय बी अत्याचार जायत आसा अस्तुरेचेर. पयलीं जाताले पूण आपल्या घराण्याच्या लजे खातीर ती बाबडी तोंड उगडिनासली आनी तोंड उगडलें जाल्यार ती एक व्यभिचारी अस्तुरी म्हूण तिका नांव पडटालें. चूल आनी मूल ही तिची जीण आशिल्ली. घरकारा वयर तिका उलोवंक मेळनाशिल्लें. पूण आतांची अस्तुरेक सुशिक्षीत, स्वावलंबी वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी आपलें नांव कमावन आसा. ती अबला उरूंक ना, सबला जावन आवाज उठयता. तिका स्वातंत्र्य मेळिल्ल्यान तिचो निर्णय ती घेवंक शकता. पूण तरी आसतना ती फावो तशी सुरक्षीत ना. जंय थंय तिचेर अत्याचार जायत आसा. पयलींच्या काळार अत्याचारीत अस्तुरी लजेन फुडें येनासली, पूण आतां जाल्ल्या अत्याचारांक ती वाचा फोडटा. अस्तुरी एक देवाची अप्रतीम सोबीत अशी निर्मिती जावन आसा. तिणें सगळीं बंधनां झुगारून प्रगतीच्या दिशेन आपली वाटचाल सुरू केल्ली आसा. पयलींच्या काळार म्हणटाले, हे अस्तुरे ही तुजी काणी पदराआड अमृत, दोळ्यान पाणी. पूण आतां ही उतरां खंयच्या खंय पावल्या. आयच्या जगान अस्तुरेक खंयचेय क्षेत्र नवीन उरूंक ना. सगळ्याक तिणें आपलें वर्चस्व सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. दादल्या वांगडा ती सगळ्याक वावुरतना दिसता. प्रसंगी रणरागिणी जावन आपलें रक्षण करूंक शकता आयची अस्तुरी. आज तिचें बळगें खूब वाडलेलें आसा. ती शिकता, दुसऱ्यांक शिकयता, कसल्याय तरेचें काम करून आपल्या घरकाराक आदार करता. ह्या वाडट्या मार्गायेक तिचें काम हें गरजेचें जावन आसा. आयची अस्तुरी प्रतिभा पाटील जावन देश चलोवंक शकता. लता मंगेशकर जावन स्वराचेर आपलें अधिराज्य गाजोवंक शकता. कल्पना चावला जावन मळब आपल्या वेंगीन घेवंक शकता. पी.टी. उषा जावन जिवाच्या आकांतान धांवूंक शकता. मदर तेरेसा जावन ल्हान अनाथ भुरग्यांक आपल्या वेंगेन घेवन मायेची ऊब दिवंक शकता. आपल्या रक्षणा खातीर झाशीची राणी जावन झगडूंक शकता. पूण एक एकदां ती अन्यायाचो बळी ठरता. अन्याय जाल्यार तिणें सोसूंक जाय, उलोवंक जायना. उलयलें जाल्यार तिच्या तोंडा लागीं आयिल्लो घास लेगीत काडून घेणारे दुश्ट लोक अजून संवसारांत आसात. पूण आतांची अस्तुरी थोडी फार सावध जाल्ली आसा. ती आतां अत्याचाराची जाप संघर्शान दिवंक शिकल्या आनी ती काळाची गरज जावन आसा. उलयली जाल्यार ती अत्याचाराची बळी जाता. ती शिकिल्ली आसा, उंच उंच पांवड्यार कार्यरत आसा. घरान काम करून पोट भरपी अस्तुरी ती एक उंच पदावेली अस्तुरी काम करून आपल्या घरकारा वांगडा संवसाराचो गाडो दुखलता. घरकार वेतोकोच लोकांले काम करून आपल्या भुरग्यांक दोतोर इंजिनियर करून मार्गाक लायिल्ली आमी अस्तुऱ्यो पळयल्या. अस्तुरी म्हणची न्हय तिका, ती अस्तुरी म्हणची न्हय तिका. ती जाता दुर्गा, जाता रणरागिणी. ती जाता दुर्गा, जाता रणरागिणी. घेता सगळो भार आपल्या आंगार. कमी लेखचें न्ही तिका. ती लायता घराक हातभार, ती लायता संवसाराक हातभार, लायता देशाक हातभार. म्हजो सलाम तिका, सलाम तिका, सलाम तिका.